आजचो हो जो इश्यू आमी मांडपाक सोदता तो चड इम्पॉर्टंट आसा जे सॅलरीड स्टाफ आसात आनी जे सॅलरीड स्टाफान लोन काडले आसात आनी जे लोन्स आपले सॅलरींतल्यान डिडक्शन करून बँकेन पावयता त्या स्टाफाक चड इम्पॉर्टंट आसा. This issue is more important for those people, those staff who have taken loans and are paying their EMIs through their salary. And the concerned department is sending their installments after deduction from their salary. It is important. This issue is important for you. अनेक आज जेन्ना आमी भीम शक्ती थ्रू आमचे जे वर्करांचे जे तांकां जायते भाशेन हॅरेसमेंट जाता हे इश्यू आमी कंटिन्युअसली घेत आसता त्या टायमार आमकां आज हो इश्यू मेळ्ळो आसा जंय वर्कर लोन काडटात आपल्या सॅलरीचेर लोन काडटात आनी तांचो इन्स्टॉलमेंट मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलांतल्यान लोन काडटात आनी तांचो इन्स्टॉलमेंट म्युनिसिपालिटी त्या बँकाक धाडटात. आनीक ही जी केस आसा ती आमी पळयतात की एक वर्करान 6.5 लाखांचो लोन काडला फॉर अ पिरियड ऑफ 10 years 10 वर्सांचो म्हणजे 120 इन्स्टॉलमेंटांचो हो EMI बसयल्लो आसा आनी तो EMI पर मंथ जातालो 9,705 रुपीज. आतां सिन्स 2015 ऑक्टोबर 2015 हो लोन काडिल्लो ह्या वर्करान आनी हो कंटिन्युअसली फारीक केल्या उपरांत 124 इन्स्टॉलमेंट फारीक केले आतां आज पासून. वर्षी ऑक्टोबर 25 सोंपपाक जाय आशिल्लो पूण मार्च 26 सुद्दां फारीक केल्या आनी टोटल 124 इन्स्टॉलमेंट्स फारीक केल्या आनी तरी पासून आनी 28,000 ताजे बाकी आसा. आनी जेन्ना आमी हेजेर मुखार आनी सोद करपाक केले तेन्ना आमकां बँके ऑथॉरिटीनी सांगपाक लागले की म्युनिसिपालिटीचो जो इन्स्टॉलमेंट बँकाक पावता तो सदांच लेट पावता आनी केन्ना ह्या म्हयन्याचो इन्स्टॉलमेंट फुडल्या म्हयन्या सुद्दां येता. सो हे भाशेन चल्ला आनी हे रॉंग कित्याक आहा कित्याक प्रत्येक स्टाफाचो जो इन्स्टॉलमेंट आहा तो 1 तारखेर डिडक्शन जाता 31st एक्चुअली एंड ऑफ द मंथ पूण 1 तारीख धरे 1 तारखेर डिडक्शन जाता जाल्यार इतले दीस कित्याक लागता बँका पावपाक तांचोच पयसो आनी हे तुमी बँका लेट पावयता म्हण तांकां अननेसेसरी इंट्रस्ट पडटा ते डिले पेमेंट जावन आनी फक्त 6.5 लाखांचेर तांकां 4 इन्स्टॉलमेंट प्लस 28 म्हळ्यार नेरली 60,000 एक्स्ट्रा फारीक करतात. आमचे आनी कितलेशे वर्कर आसा कितलेशे स्टाफ आसा म्युनिसिपल स्टाफाक जे 20-25 लाखां सुद्दां लोन काडिल्ले आसा. सो तांकां एक्स्ट्रा कितले पडटलो तो इमॅजिन करूंक जाता लाखान रुपया जातलो. सो आमी मागता प्रत्येक स्टाफान आपलो अकाउंट जो लोन अकाउंट आसा तो स्टेटस चॅक करचो तुमचे इन्स्टॉलमेंट टायमार पावता काय ना ते चॅक करचे आनी तेच भाशेन मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे ऑथॉरिटीनी सांगपाक सोदता की जाता ते भाशेन तांचे इन्स्टॉलमेंट्स इमिजिएटली आफ्टर डिडक्शन त्या बँकाक पावयचे कित्याक अननेसेसरी लाखान रुपया वा हजारान रुपया तुमचो स्टाफ ह्या लोना हितून फसून उरता आनी एडिशनल पयशे फारीक करपाक पावता ते. सो आमी मागता सगळे वर्कर वा सगळो स्टाफ जाणी लोन काडलो आसा एक फावटी मातशें तुमचे लोन अकाउंटाचो स्टेटमेंट काडचो आनी तुमचे इन्स्टॉलमेंट टायमार पावता काय ना हे मातशें चॅक करचें आनी सपोज ते पावना जाल्यार फावो ते उपाय घेवचे कित्याक फायनली तुमकां रियलायज जातलें की तुमचो एंटायर टर्म कवर जालो पूण तुमचो लोन सोंपोकूच ना हें जातलें. कित्याक हातून आमी पळयता हे 6.5 लाखांचो लोन ह्या वर्करान 12 लाख ऑलरेडी फारीक केले 12,03,420. ताजे भायर फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट डिले जाता म्हण ते बँक नॉर्मली एक फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट कॅश घेतात ते 10,000 सुद्दां भरल्या आनी ताजे उपरांत वयल्यान आनी 28,000 तांचे बाकी आसा. सो म्हळ्यार हें खंय पावता तें पळया 12 लाख भरले फॉर 6,50,000 लोन आनी स्टील 28,000 इज पेंडींग. सो अनेक एकदां मागता सगळ्यांनी आपलो लोन आहा तो चॅक करचो कित्याक अननेसेसरी हजारांनी आनी लाखांनी एक्स्ट्रा भरपाक संदी हे येवची न्हू म्हण तुमचेर ही आमची तुमचे कडेन मागणी. देव बरें.